Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. कामावेल्यान काडून उडयल्ले सुर्ला डिंगणेचे खण कामगार आपल्या फामिली सयत आंदोलनाक बसल्यात. हाती कडेन काम नाशिल्ल्यान घर चलयतले कशें हो व्हडलो प्रस्न. एक तर उत्पन्न ना आनी तातूंत भुरग्यांचें शिक्षण आनी घर खर्च. हे परिस्थितींत घर चलोवप कठीण जावन रावलां. शेत करून पोट भरतले जाल्यार खणींक लागून शेतांय पेड्ड्यार जाल्यात. देखून सरकारान आमची परिस्थिती पळोवन एक तर रोजगार मेळोवन दिवचो वा अर्थीक मजत करची म्हणून कामगारांनी मागलां. 8 म्हयने जाल्ले आसा, म्हाज्या मिस्टराक काम ना. म्हाज्या मिस्टराकूच अशें न्हू, सगळ्या वर्कराकूच काम ना. सगळ्यांक कामाची गरज आसा. तेंची ल्हान ल्हान भुरगीं आसा. जेन्ना तेंच्यांनी कितें करपाचें? ते येवन येवन हांगा रस्त्यार रावता, जावं ते बायलां भुरग्यांकूय हांगा तेंच्या कामा खातीर ते रस्त्यार हाडटा. तेन्ना आमकां बी आमच्या घरा कडलें काम सांडून हांगा तेंच्या पोटा पाण्या खातीर आमकां हांगा धांवून येवचें पडटा. मायनिंगे शिवायूय हांगा कसलें काम ना. जेन्ना दिसावड्याक सुद्दां कामाक गेले जाल्यार दिसावड्याकूय पोट भरपाची अशी आशा ना. तेन्ना आमी कितें करपाचें? फाल्यां पावस पाण्याचे दीस येयले, भुरग्यांक खर्च आसा, इस्कॉलाचें एडमिशन आसा. आमी आतां आमच्या आतां घोव आतां एक म्हयनो जाल्लो आहा हांगासर येवन बसलेले आहा आनी तेज्या फाटल्यान आमी बी येता, केन्ना केन्ना येता आमी. कित्याक आमकां काम जाय न्हू, आमकां काम जाय म्हणून येता. पूण आतां ते भुरग्यांचें आमी आतां कितें म्हणून करपाचें? जेवंक कितें खातले जाल्यार खावंक मेळना. भुरग्यांक पेज्जेन वाडटा आमी. 20-25 वर्सां जालीं हांगासर सगळे कामगार काम करता आनी आमचे भुरगे आतां ल्हान ल्हान भुरगे आसा. आतां फुडें आतां हो म्हयनो सोडून फुडल्या म्हयन्याक भुरग्यांचें आतां एडमिशन आसा. एडमिशन कशें करपाचें तें आमकां आतां सद्याक काळजी लागलेली आसा, कित्याक शिक्षण म्हणटगीर तुमकां खबर आसा, शिक्षण आतां शिक्षणाक खर्च कितलो आसा तो. आनी 4 वर्सां जाल्ले आमी हाफ पेमेंटाक आसले. त्या टायमार आमी आमचे कितें भुरग्यांचे नांवार सुद्दां आमी म्हयन्याक 500 500 रुपया एकावंटार दवरताले. भुरग्यांचे आमी पासबूक केल्लो, एकावंटार दवरताले, ते सुद्दां आमी भुरग्यांच्या नांवा वयले पयशे काडले. आमकां दिसता हे मॅनेजमेंट खंय तरी आमकां धोक्यात घालता काय मदीं कोण धोक्यात घालता तें आमकां कळना. हांव परत रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की सगळे गव्हर्मेंटाचे अधिकारी, सगळे कंपनीचे अधिकारी आनी विधानसभेचे सगळे 40 आमदार एकत्रीत येवन आमच्या फुड्यान येवचे, टायम काडून आमच्या बायले भुरग्यांच्या भवितव्याक लागून आमच्या फुड्यान सगळ्यांनी एक टायम घेवन येवचो आनी हो प्रॉब्लेम कित्याक आडोवन उरला तें आमकां क्लियर करचें. सगळी फॅमिली आमच्या वांगडा येवन बसल्या. आतां कितें करपाचें आमकांय कांय कळना, कित्याक घरान तर कशेंच आमचें चलना. घरान भुरगीं बारीक बारीक कितें हें हाड, तें हाड म्हणटा. फाल्यां थंय दुसऱ्याचो भुरगो जेन्ना खंय पिकनिकेक गेलो जाल्यार तो आपल्याकूय भोंवंक व्हर म्हणटा, बोंडला व्हर म्हणटा. ती आमची कशीच परिस्थिती जायना घरान रावपाची. सीएम सरान हितून लक्ष घालचें आनी बेगीनच्या बेगीन आमकां हेजो निर्णय दिवचो, कित्याक कलेक्टर सरानूय सांगला काल कितें विचारून तांकां कितें तें सांगता म्हणून. Bureau report, prudent.